मी जे 64 कला म्हणतात ते सगळे एकामेकाक खूप कनेक्टेड असतात. एज 80 तुका वयर चढपाक त्रास जावपाक जाय काय तू कम्फर्टेबली चढपाक तुका शक्य जावपाक. सो आय वॉज आस्किंग दिस क्वेश्चन अगेन एंड अगेन. तबला हे वाद्य म्हणजे भारतीय शास्त्रीय संगीतान एक स्टॅमिना चढ असलेले वाद्य अशें म्हणटा. उत्स्फूर्त क्रिएटिविटी जी म्हणटा तशी जर चढ जाता जाल्यार ती म्हाका दिसता बरी जाता. कृपा करी कृपा करी कृपा करी हे आई अचल चित्त होनी ध्यान लागो तव चरणी. भारतीय शास्त्रीय संगीत आणि योग साधना हांचे अद्वितीय महत्त्व आज पुराय संवसारान वळखून घेतला. देखूनच पाश्चात्य लोक जसे योग शिकले तसेच भारतीय शास्त्रीय संगीताची साधना करपी जायते लोक आमकां परदेशांत दिश्टी पडटात. 21 जून हो आंतरराष्ट्रीय योग दीस आणि संवसारीक संगीत दीस म्हणून मनयतात. आध्यात्मिक समाधान आणि मनशांती दिवपी भारतीय शास्त्रीय संगीत आणि योग साधना हांच्या मदीं एक समान दुवो आसा आणि ह्यो दोनूय गजाली आत्मसात करपा खातीर साधना अत्यंत गरजेची अशें मत व्यक्त करतात गायक आणि योगतज्ञ. आयज आंतरराष्ट्रीय योग दीस आणि संवसारीक संगीत दीस मनोवपा खातीर आयोजीत ह्या खाशेल्या कार्यावळीन हांव धनश्री मणेरीकर तुमचे खूप खूप स्वागत करता. आयच्या ह्या खास दिसा खातीर आमच्या ह्या कार्यावळीन आयिल्ले मानेस्तय तितलेच खास आसा. आयज आमच्या मदीं उपस्थित आसा योग साधक पंकज सायनेकर, संगीत उपासक मुग्धा गांवकर सायनेकर आणि तबलापटू उत्पल सायनेकर. पंकज, मुग्धा आणि उत्पल तुमच्या आमच्या ह्या खाशेल्या कार्यावळीन खूप खूप स्वागत आणि तुमकां खूप येवकार. सो आंतरराष्ट्रीय योग दीस आसा आयज, त्याच प्रमाणे संवसारीक संगीत दीस सुद्धा आयजूच मनयतात. त्या निमतान तुमकां तिगांकूय परबी. आणि ह्या चर्चेक सुरवात करतना पयलोच प्रश्न म्हळ्यार तुमी तिगाय जाणां युट्यूबाच्या माध्यमांतल्यान विविध व्हिडियोजच्या माध्यमांतल्यान आमकां मेळत आसता आणि हालींच तुमचो संगीत योग हो व्हिडियो पळयलो, एक क्रिएटीव असो व्हिडियो. सो संगीत योग ही एक क्रिएटीव प्रोसेस म्हणटा हांव. ही कल्पना कशी सुचली, तेचें मेकींग कशें आशिल्लें, कितें सांगतले तुमी? सो बेजिकली सुरवात कशी झाली की 2 वर्सां आदींच्यान नो डावट आमी हांव आनी उत्पल रायट फ्रॉम द बिगिनींग तेंच्या आपआपल्या रिस्पेक्टीव फिल्डान आसात. पूण दोगूय जाण आमी कोलॅबरेट करून कितें इनोवेटीव जर करूं शकता काय असो आमकां एक तकलेन एक किडो म्हणटा तसो विचार आयलो. आणि त्या दृश्टीन आमी सादारण 2021च्यान विचार करपाक सुरवात केलो. आणि त्या अनुषंगान मागीर 2022 जो योग दीस आसा, म्हणजे योग दीस आणि संगीत दिवस, ह्या दिसा आमी कितें तरी कोलॅबरेटीव, म्हणजे उत्पल एज अ संगीत प्रॅक्टिशनर आणि हांव योगा प्रॅक्टिशनर, ह्या दोगांयचो कोलॅबरेशन कशें कितें करूं शकता असो आमी हें केलो. आणि तितूंतल्यान संगीत योग ह्या कॉन्सेप्टाचो जन्म जालो. तो बेजिकली कसो आसा तो उत्पल सांगीत तुमकां. सो बेसिकली त्या दिसा आमी अशें एक प्लॅन केलो की म्हणजे तो वर्ल्ड रेकॉर्ड तुमकां खबरूच आसतलें की ताजे मल्टिपल वर्ल्ड रेकॉर्ड्स तांणी केला, म्हणजे स्वताचेच मोडून तांणी आनी एक नवीन वर्ल्ड रेकॉर्ड केला. सो त्या दिसा आमी असो विचार केलो की तो सूर्यनमस्कार प्रॅक्टीस करतलो थ्रू आउट द डे 24 hours. आणि आफ्टर दॅट आमी एक म्युजिकल कॉन्सर्ट ऑर्गनायज करतले. सो अशें करून आमी योग आनी संगीत असो एकवटान हाडपाचो प्रयत्न केल्लो. सो तेज्यान मुग्धाताई आनी प्राची जठार हे 2 गोंयांतल्यो नावाजलेल्यो गायिका, तांकां मागीर हांव तबल्याचेर आनी अनय घाटे म्हणून अशें आमी एक कॉन्सर्ट थंय ऑर्गनायज केलो. सो आतां तुमची 2 भावांची ही क्रिएटीव आयडिया आणि तातूंत मागीर मुग्धा जॉयन जाले. सो हो क्रिएटीव आयडियाचें रुपांतर व्हिडियोन जावप, तातूंत मुग्धाचें सुंदर संगीत आमी आयकताच, त्याच प्रमाणे तुझे सूर्यनमस्कार प्लस उत्पलाचें तबला वादनूय दिश्टी पडटा. सो हो व्हिडियो काडपाचो
हें कित्याक दिसलें आनी केन्ना दिसलें? बेजिकली जशें ताणें म्हळें की रेकॉर्डाच्या निमित्तान संगीत आनी योग दिवस हाजे दोनीचे एकत्र सादरीकरण त्या दिसा जालें. दुसऱ्या वर्सा आमकां खरें तर तशाच पद्दतीचो एक कार्यक्रम लोकां मुखार सादर करपाचो आशिल्लो, पूण ती संकल्पना प्रत्यक्षान हाडप हें मातशें कठीण जालें, कारण आमच्या लग्नाक जस्ट 2-3 म्हयने जाल्ले. सो ताच्या खातीर इतल्या शॉर्ट ड्युरेशनान म्हणजे पयले वर्स आसल्या कारणान खूब गजाली चालू आशिल्ल्यो. सो आमी ताज्या ऐवजी व्हिडिओ काडुया असो विचार केलो आनी एक सुंदर असो अभंग मन हे राम झाले हातून अष्टांग योग ह्यांची पूर्ण माहिती तातून सांगिल्ली गेली आसा. त्याची चालय ज्यांनी दिल्ली जीवन धर्माधिकारी इतकी सुंदर चाल दिल्या की तातून खंय तरी अशें दिसलें की योग जे आसात अष्टांग योग आसूनी किंवा सूर्य नमस्कार आसूनी तर ते त्या पद्दतीन व्हिडिओन आमी दाखोवं शकतले. सो लकिली तो रेकॉर्डिस्टच आसा, आमचो घरा स्टुडिओ आसा, ताका ताजे सगळे टॅक्निकल सगळी बाजू खबर आसा. सो रेकॉर्डींग आमी घराच केलें. पंकज बासरी वाजयता, सो ताजोय आमकां आधार मेळ्ळो. आनी मागीर तातून योग आनी संगीत हाजें जें कोलॅबरेशन शब्दांतल्यानच सुंदर पद्दतीन जें केल्लें आसा तें आमी व्हिडिओच्या रुपांतल्यान मातशें जें ओरिजिनल गाणें आसा ताका मातशें वेगळ्या पद्दतीन बांदून आमी लोकां मुखार हाडलें. पण एक व्हिडिओ काडप जशें तुवें म्हळें आतां की एक प्रोग्राम करतलो जाल्यार ताका खूब तयारी लागता. सो तसो सेम थिंग फॉर व्हिडिओ काडप इज नॉट इजी थिंग्स. तातूंत कितले अप्स एंड डावन्स आनी खूब अशे बरेच मुवमेंट्स आसता, फनी मुवमेंट्स म्हण. सो हें मेकींग कशें आशिल्लें? कितें यादी आसा शेअर करपा सारक्यो? डेफिनेटली म्हणजे तो प्रोसेस इवन व्हिडिओ सुद्दां आमी म्हटलें ना म्हटलें जाल्यार आमकां एक म्हयनोभर तरी आमकां तेजी प्रोसेस सुरवात जाली. तितून फर्स्ट ऑफ ऑल म्हणजे रेकॉर्ड करपाक आमकां दिसा तर अजिबातूच वेळ मेळना, कारण बाकीच्या कामान ऑक्युपायड आसल्या कारणान. आनी सिन्स उत्पल इज रेहमानाचो फॅन आसल्या कारणान रेहमान जशें करता तशेंच आपूण करतलो म्हणून तो आफ्टर 12 स्टुडिओ आपलो ऑन जातलो. सो आमचें रेकॉर्डींग हय रातच्या हय एक्झॅक्टली. सो रेकॉर्डींग आमचें तशें जातालें. मागीर त्याच अनुशंगान मागीर व्हिडिओग्राफी कशी करप तितूनय आमकां, कारण आमी दोगूय जाण नवे आसल्या कारणान स्वरसखी कॉन्सेप्टा अंतर्गत मुग्धाक थोडेफार तितूंतले बारकावे खबर आसले, बट तेजो शॉट घेतना आमकां नवीन कितें तरी शिकपाक मेळ्ळें. सो तो आमचो एक प्लस पॉयंट जालो. आनी मेनली म्हणजे हांव म्हणटालें की रेकॉर्डिंगाची बाजू बऱ्यापैकी थोडी सॉर्टेड आशिल्ली, बट द क्वेश्चन वॉज व्हिडिओग्राफी एज यू सेड. बिकॉज व्हिडिओग्राफी करपा खातीर कोणाक तरी सांगप आनी त्या वेळार आमी अवेलेबल आसप हो एक व्हडलो प्रश्न आशिल्लो. ताच्या खातीर आमी कोणाकूच सांगूं ना आनी आमीच एकामेकाचे व्हिडिओ काडल्यात आनी आमच्या तिघांचोय जो व्हिडिओ आसा तो आमच्या बाबांनी काडिल्लो. सो हे घरच्या घरा फूल प्रोडक्शन जालां अशें म्हणपाक हरकत ना. तातूंत म्हणजे ताच्या खातीर खूब प्लॅनिंग लागलें. तो शॉट चुकतालो, तो बरो येवना, मागीर एकमेकाक मातशें तापप, हें सगळें जातालें. बट हातूंतल्यान जे फायनल रिजल्ट, कारण परत एडिटींगय हांवेंच, व्हिडिओ एडिटींग हांवें केलां, ऑडियो एडिटींग ताणें केलां. सो एवरीथींग वॉज हियर आनी त्या प्रोसेसान खूब वेळ घेतलो, बट इट वॉज अ व्हेरी नायस रिजल्ट एंड व्हेरी सॅटिस्फायींग रिजल्ट. कारण असो कॉन्सेप्ट आतां पर्यंत तसो कोणी हाडूं ना की योग प्रार्थना आयल्या ताजेर कितें तरी योगाचे सगळे वेगवेगळे प्रकार दाखयल्ले गेल्या, पूण एका अभंगाचेर योग प्रकार दाखोवप हो एक खूब वेगळो कॉन्सेप्ट आशिल्लो. ऑडियो एडिटींग करतना एक म्हाका याद जाता, मुग्धाताई मदीं रेकॉर्ड करतना मदीं कितें तरी गळो साफ करपाक तिणें तरी एक आवाज केल्लो आनी तो हांवें अशें चिंतलें की कितें एडीट करून असो तो मदीं खंय वापरपा येता. म्हणजे एडिटींग टॅक्नीक खूब अवेलेबल आसा आमच्या कडेन. सो ती एक रिदम कशी आपूण वापरूं शकता काय असो म्हाका एक विचार येयलो, पूण अनफॉर्च्युनेटली तें जावंक ना. पूण तरी एक ती एक नवीन कितें तरी शिकपाक मेळ्ळें. हय एक्सपेरिमेंट ट्राय जालो. पण थोडक्यान आतां जशें उलयतना मुग्धान सांगलें की फॅमिली कडल्यानूय तुमकां सपोर्ट आसा, तांचोय हातभार आसता तुमच्या ह्या क्रिएटीव प्रोसेसान.
फुडलो प्रश्न म्हणपाचो जाल्यार योग आणि संगीत हांचो जो कोलॅबरेशन करून तुम्ही व्हिडिओ काडला. सो इन जनरल सांगपाचें जाल्यार योग आणि संगीत हांचे कोलॅबरेशनाचो कितें बेनिफिट्स आसूं शकता. तुम्ही खूप त्याच फिल्डान वावुरता आणि तो एक नवीन प्रयोग तुम्ही करून पळयला. सो कितें सांगतले? बेसिकली म्हणजे हांव जेन्ना म्हाजे क्लासीस घेता, म्हणजे प्रायवेट क्लासीस जावं किंवा ग्रूप क्लासीस हांव जेन्ना योगाचे घेता तेन्ना म्हाका अशें दिसून येता की डेफिनेटली म्हणजे त्या क्लास घेतना प्रत्येक वेळार आमकां ती शांतता किंवा तो जो सुदींग इफेक्ट जाय तो प्रत्येक वेळार मेळटाच असो ना. फॉर एग्जाम्पल जर क्लास सिटीन चालू आसा, वी कॅनॉट अवॉयड द एक्सटर्नल म्हणजे ट्रॅफिक आसा किंवा बाकीचो जो गोंगाट आसा तो आमी अवॉयड करूं शकना. पूण तेका आमी खंयच्या दुसऱ्या तरेन डायवर्ट जर करूं शकता तर हांव तेका म्हणजे बॅकग्रावंड म्युजीक तेका कितें तर दवरता किंवा तांकां जर मेडिटेशन एक्सरसायज जर दिल्लो आसा किंवा ब्रिदींग एक्सरसायजीस जर तेंचे चालू आसात त्या टायमार समथींग म्युजीक किंवा इट मे बी लायट म्युजीक किंवा फक्तच खंयचे एक इन्स्ट्रुमेंटल जर फाटल्यान जर बॅकग्रावंडात चालू आसा जाल्यार तेंचे कॉन्सन्ट्रेशन इम्प्रूव जावपाक, जे कोण पार्टिसिपंट्स आसात तेंचे कॉन्सन्ट्रेशन इम्प्रूव जावपाक, नॉट ओन्ली एट मेंटल लेवल म्हणजे तेजो इफेक्ट मागीर फिजिकल लेवलाचेर सुद्दां तांकां दिसता. म्हणजे फॉर एग्जाम्पल जर एक्स लेवल मेरेन जर आपली फ्लेक्सिबिलिटी आसा आणि आमी जर असो कितें तरी बॅकग्रावंड जर सुदींग बॅकग्रावंड दवरला जाल्यार एक्स प्लस समथींग आमकां तेजो आउटपूट मेळटा. सो तूं तुज्या फिल्डान तशे एक्सपेरिमेंट्स करत आसा नवनवीन. मुग्धा, तूं कितें सांगतलें? थोडोसो वेगळो कॉन्सेप्ट घेता, म्हणजे फक्त संगीत आणि योग अशेंच न्ही. म्हाका दिसता आमी जे 64 कला म्हणटात त्यो सगळ्यो एकामेकाक खूब कनेक्टेड आसात. कारण म्हणजे हांव फक्त आतां संगीत ह्या खातीर वळखलें वता, पण एक कलाकार म्हणून हांव जेन्ना प्रेजेंट जाता तेन्ना म्हजें प्रेजेंटेशन करतना ड्रेसअप, एक्सप्रेशन्स म्हणजे थंय नाट्य आयलें, मागीर हातवारे आयले म्हणजे नृत्य आयलें, हांव ड्रेसअप करता म्हणजे वेशभूषा आयली, ताच्याच बरोबर हांव कितें खाता पिता आहारशास्त्र आयलें. सो स्वयंपाक, कारण पाककला ती बरी जाल्यारच तें आहारशास्त्र मेंटेन जातलें. ह्यो जशा गजाली आसात तातूंत हांव म्हणटलें की योग ही आनी चड लागीं वचपाची कला ताका जोडून आसा. कारण श्वास टिकपा खातीर आमकां प्राणायाम लागता, ओंकार लागता, वेवस्थीत बसप, पोश्चर, कारण मनीस जर सारको बसूना जाल्यार त्या पद्दतीन आवाज येवचो ना. सो ती जी श्वासकला किंवा पोश्चर हे सगळे इवन आरोग्य, निरोगी आरोग्य आसप, कारण पित्त वात हाजो जर त्रास जालो जाल्यारूय आवाज बिगडटा. सो इतल्यो ज्यो गजाली आसा ह्यो सगळे मेंटेन करपाक समवेर आय वूड से ह्या 64 कला मदीं योग आनी मातसो चड लागीं आसा. सो समहाव कांय चर्चांतल्यान किंवा इवन हांव बसतना पोश्चर आनी हे ताजे गायडन्स म्हाका खूब बरें वता. सो संगीत आनी योग आनी इवन थिंकींग आय वूड से जे अष्टांग योगात तांणी सांगिल्लें आसा त्योच पायऱ्यो गाण्यांनूय आसा, गाण्यान आसा, तबल्यान आसा. अल्टिमेट स्टेज दोगांची एकूच वता. सो संगीत आनी योग हे पळयल्यार डायरेक्शन्स वेगळे आसा, एम इज द सेम. खूब डीप असो मिनींग तुवें सांगलो हांव म्हणटा. उत्पल, तूं कितें सांग? म्हाका दिसता बरोबर, म्हणजे पंकज दादान सांगलें तेच. म्हणजे योगा करतना सपोज बॅकग्रावंड म्युजीक आसा सो कॉन्सन्ट्रेशन सम म्हणजे लेवल वाडटाच. वायस वर्सा इफ यू आर अ म्युजीक प्रॅक्टिशनर आनी तूं योगा जर करता, सेम मुग्धाताईन म्हटलें तशें. आतां तबल्याच्या दृश्टीन जर पळयत, तबला हे वाद्य म्हणजे भारतीय शास्त्रीय संगीतान एक स्टॅमिना चड आसलेलें वाद्य अशें म्हणटा. सो तो स्टॅमिना बिल्डअप करपाक फक्त बसून रियाज करून तितलो इफेक्ट जायना. त्या खातीर रनिंग प्रॅक्टीस आसा, योगासना, सूर्य नमस्कार आसा. सो हे सगळे प्रॅक्टीस म्हाका दिसता बेनिफिशियल आसा. बरोबर. सो तूं फॉलो करता ह्या दृश्टीन? हांव जस्ट एक पॉयंट तितून एड करता. म्हणजे कोवीड टायमान आमकां कांयच करपाक नासलें न्ही. सो आय वूड म्हणजे अख्खी म्हणजे सांज कंप्लीट दिसूच आमचो म्हणजे आमी घरानूच आसल्या कारणान एम्पल ऑफ टायम आसलो आमच्या कडेन. सो हांव तेका कंपल्सरी सांजच्या वेळार जी आसा ती 50 सूर्यनमस्काराक वचून आमी सुरवात केल्ली आनी एवरी डे एक नमस्कार आमी वाडत वचप.
सो आमी आय थिंक 250 अशें कितें तरी कावंटा मेरेन म्हणजे एटलिस्ट 200-300 दीस आमी कंटिन्यू सूर्यनमस्कार हे केल्ले. खूप सुंदर. सो पुढे म्हणजे तुम्ही तिघाय जाणा जे फील्ड चूज केला, तू योगा प्रॅक्टिशनर, यू आर अ सिंगर आणि तू तबला प्लेयर. सो तीन तशी पळोवपाक गेल्यार ही कॉमन फिल्ड्स आसा, बट त्या करियराच्या दृश्टीन ही फिल्ड्स घेवप फार थोडे जाण आसा जे म्हणजे ते चॅलेंज घेता. तुम्ही ते चॅलेंज घेतला, त्याच्या फाटली प्रेरणा कितें कितें सांग तुझ्या कडल्यान सुरवात. तू सांग. ओके, सो बेसिकली हांवें 4थ्या वर्साक संगीतान शिरपाक सुरवात केली. सुरवात म्हजी हार्मोनियमान जाली एक्चुली, आणि ताच्या दुसऱ्याच वर्सा हांवें तबला म्हणजे दोनूय म्हजे सायमल्टेनियस चालू आसले. सो म्हजें थिंकींग अशें आसलें की हार्मोनियम खूब कमी प्लेयर्स आसात म्हणजे कंपेर्ड टू तबला. तर म्हाका अशें तेन्ना दिसतालें की तबला प्लेयर्स चड आसात, तर तातूंत वयर सरपाक चड डिफिकल्ट की हार्मोनियम प्लेयर्स कमी आसा तातूंत सरपाक. सो अशा हितून म्हाका तबल्या हितून कॉम्पिटिशन म्हाजी ती म्हणजे एक्सायटमेंट म्हाका खूब आसली. ना एक्सायटमेंट आसली म्हाका कॉम्पिटिशन करपाक. सो त्या खातीर हांवें तबला चूज केलें. पंकज कितें सांगता? पंकजाचे फील्ड एज अ कितें म्हणटा फूल टायम ते फील्ड स्विकारप इज कितें म्हणटा हांव रेर थिंग म्हणटा. कितें सांग? रायट. म्हणजे मेन कशें जाता की आपूण ताका करियर दृश्ट्या पळयता की आपूण ताका एज अ लायफस्टायल म्हणून घेता. म्हणजे आपले वे ऑफ थिंकींग तेज्या बद्दल कशें आसा ते चड म्हत्वाचें अशें म्हाका दिसता. की म्हणजे हांवूय ल्हान आसल्या पासून एक स्वताक प्रश्न विचारतालो की सपोज की इफ यू आर एट एज 80 तुका वयर चडपाक त्रास जावपाक जाय काय तूं कम्फर्टेबली चडपाक तुका शक्य जावपाक. सो आय वॉज आस्किंग दीस क्वेश्चन अगेन एंड अगेन. आनी त्या टायमार अशें दिसतालें की ना 80व्या वर्सा सुद्दां हांव जसो आतां आसा तसोच पायऱ्यो चडपाक किंवा वॉकिंग म्हाजें जें कितें काम आसा तें करपाक म्हाका त्या एजार सुद्दां कांय डिफिकल्टी येवपाक जायना. ती जर येवपाक जायना जाल्यार हांवें कितें करपाक जाय. सो फिजिकल फिटनेस जो आसा किंवा हेल्थी उरपाक जाय, ओवरऑल हेल्थीनेस आय वूड से. सो त्या दृश्टींतल्यान हांवें योगा कडेन पळोवपाक सुरवात केली आनी मागीर इवेंच्युअली तितूंतले सर्टिफिकेशन्स जावं किंवा ग्रॅज्युएशन किंवा बाकीच्यो ज्यो डिग्रीज किंवा त्या दृश्टीन वाडसान. पण घरांतल्यान सपोर्ट कसो कितें म्हणजे दोनूय पेरंट्सांनी म्हाका सपोर्ट केलो. रेकॉर्डाच्या टायमार उत्पल म्हाका म्हणजे म्हाजी जेन्ना प्रॅक्टीस आसताली तेन्ना उत्पल म्हाका फाटल्यान बिट्स दितालो, तबला आपूण वाजयतालो. सो आनी त्या बिटाचेर मागीर हांव म्हाजी सूर्यनमस्काराचो प्रत्येक कावंट परफॉर्म करतालो. सो घरा कडल्यान म्हणजे फॅमिली सपोर्ट जो आसा तो. आनी ऑब्वियसली म्हणजे तेजो तुमकां इम्पॅक्ट मेंटल लेवलाचेर खूब हे जाता, इफेक्ट दिसता तुमकां. मुग्धा, तुका आमी पळयला खूप वर्सां जालीं तूं शास्त्रीय संगीतांतल्यान तुका ठिकठिकाणी प्रोग्राम्स तुजे जातात आनी तितलें नावलौकीकूय आसा तुजें. सो भारतीय शास्त्रीय संगीतूच कित्याक ह्याच फिल्डांतल्यान फुडें कित्याक वचपाचें ठरयलें तुवें? हांवें ठरयलें की म्हाका डेस्टिनीन हांगा हाडलें तें म्हाका खबर ना. बिकॉज हे बेभरवशी सगळें फिल्ड आसा त्या कारणान हांवूय पयलीं ग्रॅज्युएशन किंवा फर्स्ट ब्रेड अर्नींग समथींग वील बी डिफरंट म्हणून हांवें CAची सुद्दां सुरवात केली. सो तातूंत 2 वर्सां घालयलीं. म्हाका सगळे जाण पयलींच्यान म्हणजे म्हाका दिसता 10वेच्या पयलींच्यान सांगताले तूं आर्ट्साक वच, तूं गाण्यांनूच फुडें चल. बट मे बी मिडल क्लास पर्सन आनी समहाव सेक्युरिटी खंय तरी फायनान्शियल जाय. आनी हांव म्हणटा की आतां जितलो अवेरनेस हळू सुरू जाला न्ही, कारण हांव प्राची आमी एक 2-3 मनशां आसात जी फूल टायम तातूंत आसा. मे बी आमी पुण्या मुंबय वतगीर आमकां आनी विजन मेळ्ळें. कारण हातूंतय प्रायवेट क्लासीस घेवन प्रोग्राम्स घेवन एक फायनान्शियल स्टेबिलिटी हाडपाक येता हो कॉन्सेप्टूच नाशिल्लो हांगा. इवन आतां सुद्दां खूब कमी आसा. एवरीबडी रशेस टू जॉब. MA करप, PhD करप, गो टू जॉब, युनिवर्सिटीन एज अ टिचर म्हणून लागप हेंच चालू आसा. सो खूब गजाली ओपन जाल्यो हांव म्हणटा आनी ताका मेन सपोर्ट हो घरच्यान आसा. कारण म्हजें MA जातकीर मागीर हांव पुण्याक गेलां. सो एट द एज ऑफ 24 कोणीय पेरंट्स धाडचे ना थंय की फक्त आपल्या गुरू कडेन गाणें शिकपाक. पूण आय एम ब्लेस्ड टू हॅव सच पेरंट्स. आनी ताज्या मागीर सुद्दां कारण आय वूड से लग्न हो एक सगळ्या चलयांचो
एक टर्निंग पॉयंट येता. पूण म्हाका अशें म्हणजे खूब दिसूना की म्हजें लग्न जालां आनी कितें तरी वेगळें जालां. बिकॉज हांव हांगाय येवन म्हणजे अशें खूब फावटी जाता की हांव किचनान पावत ना. पूण ताज्या खातीर म्हाका केन्नाच आई तापोवची ना किंवां बाबाय कितें म्हणचें ना. नॉर्मल जशें म्हज्या आवयगेर आशिल्लें तशेंच हांगा आसा आनी आय एन्जॉय दीस वॉट एटमॉस्फियर. हे सगळे सपोर्ट आसले जाल्यारच आमी अशा पद्दतीन उडी मारूं शकतात. सो इन्स्पिरेशन आय डोंट नो, कारण एज आय सेड की हांवें पयलीं सगळे प्रयत्न करून जाले वेगळे वेगळे राव, पूण म्हाका थंयच हाडपाचें आशिल्लें. सो डेस्टिनीन फायनली हाडलें. सो तिघांची तुमची फील्ड अशी आसात की तुका योग साधना करपाक सकाळ फुडेंचो काळ म्हणटा पहाटे म्हणटा तशें तो काळ बरो, रियाजा खातीरूय तोच टायम बरो असो म्हणटा. सो एकाच टायमार घरान 3 अशे साधक म्हणटा हांव, तशे 3 डिफरंट जे तुमचे कला आसा तांची साधना तुमी करत आसा. सो हो जो सद्दां सकाळीं उठून हो जो तो टायम पिरियड आसा, सो तेन्ना एकमेकां कडल्यान मोटिवेशन घेवप कशें कितें तुमी? तेका मातसो हांव म्हणजे खडो घालता तसो, कारण बेजिकली जशें म्हटलें तुमी की योग साधनेक सकाळचो इज कन्सिडर्ड एज आयडियल टायम. पूण जाता अशें की जेन्ना हांव शिकोवपाक म्हणून जेन्ना वतलो तेंकाय तोच फेवरेबल जाता. त्या कारणां खातीर जाता अशें की म्हाजी पर्सनल प्रॅक्टीस जी आसा ती मोस्टली सकाळीं जायच ना, ऑर आय वूड से सकाळीं जायच ना. फॉर दॅट मॅटर हांव जेन्ना क्लास घेता, इट मे बी इंडिविज्युअल क्लास म्हणजे प्रायवेट क्लासीस आसूं किंवा ग्रूप क्लासीस आसूं, आपूण मेंटल लेवलाचेर फाटल्यान प्रिपरेशन करत आसता की जर हांव तांकां जर अशें अशें ही आसनां घेतलो किंवा अशा पद्दतीन जर सूर्यनमस्कार घेतलो, म्हणजे ताकाच एक एक्सटेंड करपाक म्हणून सूर्यनमस्कार जरी आमी प्रॅक्टीस करता, इट कॅन बी प्रॅक्टिस्ड इन वेरियस मॅनर. म्हणजे हे हांव रेकॉर्डाच्या टायमार म्हाजी जशी प्रॅक्टीस करतालो तेन्ना हांवें स्वताक तो अनुभव घेतलो किंवा म्हाका तेजो एक्सपिरियन्स येयलो. अशें म्हणटा की एका मिनटान 1 सूर्यनमस्कार घालूं शकता आनी एका मिनटान 12 सूर्यनमस्कार घालूं शकता. म्हणजे तितूंतल्यान आपणाक आपली एजिलिटी म्हणजे बॉडी फ्लेक्सिबिलिटी किंवा स्पीड जी आसा मसल्साची ती आपूण डेवलप करूं शकता. आनी एका मिनटान जर 1 सूर्यनमस्कार जर घालता जाल्यार ती स्टेबिलिटी जी जाय किंवा मसल स्ट्रेंथनिंग पावर जी आसा किंवा स्ट्रेंथ होल्डिंग कॅपेसिटी जी आसा ती तितूंतल्यान डेवलप जाता. सो सांगपाचो मुद्दो असो की जेन्ना हांव स्टुडंट्सांक शिकयता किंवा हांव क्लासीस घेवपाक म्हणून वयता तेन्ना बॅक ऑफ द मायंड आपूण तो स्वता आदी प्रिपेर करपाक जाय की बाबा म्हाज्या क्लासाचो फ्लो असो आसपाक जाय. सो मेंटली हांव तो क्लास आदी हें करता, प्रॅक्टीस करता आनी मागीर तांकां डिलिव्हर करता. तितूंतल्यान म्हाजी जी सकाळची प्रॅक्टीस आसा ती मेंटली चड जाता रादर दॅन फिजिकली. मुग्धा तूं कितें सांगतलें? म्हजें कॉलेज आशिल्लें तो पर्यंत हें सकाळीं सामकें बसप जातालेंच, कारण मागीर कॉलेजीन सगळो वेळ वतालो, स्कुलान मागीर कॉलेजीन, आनी मागीर सांजचो होमवर्क आनी सगळें जातकीर मागीर परत बसप. पूण एकदां कॉलेज सोंपलें आनी आय डीड MA एक्सटर्नल. सो तेन्नाच्यान रुटीन चेंज जालें, बिकॉज बसप जाल्यार शांत तकलेन बसप हें चड आशिल्लें. सो सकाळचें सगळें आटपून एक 10:30-11च्या दरम्यान बसप, तें मागीर 2 वरां सारकें बसप, मागीर सांजचें बसप. सेम रुटीन कंटिन्यूड इन पुणे ऑल्सो, कारण पुण्यांत सुद्दां वतकीर म्हजे गुरुजी पंडीत संजीवजी अभ्यंकर हांचे रियाजाचे कॉन्सेप्ट खूब वेगळे आशिल्ले. नॉर्मली सगळे जाण रियाज म्हणजे फक्त प्रॅक्टीस म्हणटा, बट फॉर हिम रियाज म्हणजे प्रॅक्टीस आसाच डेफिनेटली, पूण रियाज म्हणजे चर्चा आसा, रियाज म्हणजे वाचन आसा, रियाज म्हणजे आयकप आसा, रियाज म्हणजे कांयच करप ना होय रियाज आसा. बिकॉज समटायम्स यू नीड अ ब्रेक. अँड प्रत्येक मनशाचें म्युजीक हेंच आयुश्य न्ही, आयुश्यान आनी खूब गजाली आसतात. सो केन्ना केन्ना म्युजिकाचो सुद्दां इतलो कंटाळो येता की तो गॅप इज व्हेरी नेसेसरी अँड दॅट इज ऑल्सो रियाज. सो इतले कॉन्सेप्ट वेगळे वेगळे येतकीर मागीर लक्षांत येयलें की रियाज जो आसा तो तितले टायम फ्रेमा परस म्हजी मनाची शांतता जेन्ना आसतली तेन्ना हांवें घेवन बसप, तो जो रस म्हजो आसतलो तेन्ना हांवें तो सगळो तातूंत अप्लाय करप, फूल कॉन्सन्ट्रेशन आसतलें तेन्ना घेवन बसप. 2 वरां करच्या परस 1 वर वेवस्थीत कॉन्सन्ट्रेशनान करप, दॅट इज मोर इम्पॉर्टंट. सो समहाव रियाजाचे कॉन्सेप्ट
आफ्टर कॉलेज चेंज जालें आनी पुण्या वचून सामकेंच चेंज जालें. सो आतांय तशेंच जाता, जेन्ना म्हाका वेळ मेळटा, जेन्ना म्हणजे खूब शांत, मनान शांत आसता तेन्ना हांव बसतां. उत्पल कितें सांगता? हय, सो म्हजो रियाज बिफोर लॉकडावन आनी ड्युरींग लॉकडावन बऱ्यापैकी खूब जालो. आनी म्हणजे मॉर्निंग टायम तुमी जशें म्हटलें, अरावंड मॉर्निंग 3 hours आनी बाकीच्या दिसान 1-4-5 वरां असो जातालो. सो लकिली म्हाका बेगीन स्टार्ट मेळ्ळी, की म्हणजे भुरगेपणान असो चड रियाज जाल्लो बरो असो म्हणटा. सो लकिली म्हाजें तशें जालें. सो आतां हांव मुंबय शिफ्ट जाला. सो मुंबय म्हाजो इवनिंग टायम म्हाका चड फेवरेबल आसा. सो त्या टायमान म्हजे 4-5 वरां म्हजो रियाज जाता. सो आमी आतां स्टार्टिंगूच जेन्ना ह्या चर्चेक सुरवात केल्या तेन्ना क्रिएटीव प्रोसेसा वयल्यान ही चर्चा सुरू जाली. सो अशें जेन्ना केन्ना क्रिएटीव एखादो प्रोजेक्ट करपाचो आसता, सो ताची सुरवात कशी जाता, मागीर तुमी कशें एकमेकां कडेन शेअर करता, ओवरऑल कितें आसा, आनी मेन म्हणजे तुमच्या तिगां भितर मोर क्रिएटीव कोण आसा? ते जाता अशें की उत्स्फूर्ततेन स्पॉन्टेनियसली एक म्हणजे आतां तुमी आमी 2-3 ती रिल्स जी घातली ती आमी स्पॉन्टेनियसली म्हणजे हे जाली. हय, तो एक प्रयोग तुमचो खरोच खूब कितें म्हणजे कौतुक करण्यासारको तो केला. ताचेरूय म्हणजे कशें कितें तुमी मॅनेज करता? बेजिकली म्हणजे एक आमी जर तेका स्टँडर्ड कितें तरी धरलो जाल्यार तो तसोच मागीर तेजो आउटपूट येवपाक जाय हे तकलेन कंटिन्युअसली उरता. सो कितें तरी स्टँडर्ड घेवन किंवा कितें तरी एक साचा घेवन त्या पद्दतीन जर करतले जाल्यार आय थिंक म्हणजे क्रिएटिविटी ती जी आसा तेका मारल्या सारकें जातलें. सो स्पॉन्टेनियसली जशें आमच्या कडेन हें जाता ते तितूंतल्यान आमी फॉर एग्जांपल तो रील जो आसा तो बाटलेचेर मुग्धा आनी उत्पलाचो तो खूब व्हायरल जाला. कितें सांगतले तेचेर? ताचे एक्चुअली तशेंच की एक्सिडेंट्स जातात तसो तो एक एक्सिडेंटल आशिल्लो. कारण आमी टुरान आशिल्लीं आनी टुरान आमचें कितें अंताक्षरी खेळप चालू आशिल्लें आनी तें खेळटना हातान बाटली आशिल्ली आनी तो बाटलीचेर तशें चालू आशिल्लें आनी सेड की दिसपाक बरें दिसता, वील ट्राय दीस. वी ट्रायड आनी तें आवडलें. दॅट्स इट. धा कड़त दीं कड़त किता कड़त किता कड़त किता कड़त किता कता कड़त किता कड़त किता कड़त किता कड़त किता अति के इंत धा कता कड़त किता कड़त किता कड़त किता कड़त किता अति के इंत धा कता कड़त किता कड़त किता कड़त किता कड़त किता अति के इंत धा. मोही रंग डोला मोही रंग डोला देखो देखो तुझको मैं होके निहार देखो देखो तुझको मैं होके निहाल छूलो गोरा मोरा कांच सकल नैन पर क्या रहे निहार मोहे रंग दो लाल नंद के लाल लाल छेड़ो नहीं बस रंग दो लाल मोहे रंग दो लाल. क्रिएटिविटी दोन तरांची, म्हणजे एक ठरोवन केल्ली क्रिएटिविटी आसता, जशी आमची मन हे राम जाली ही ठरोवन केल्ली क्रिएटिविटी आसता आनी हे रिल्स आशिल्ले ते उत्स्फूर्त आशिल्ले. क्रिएटिविटी आय वूड से एक म्हणजे सगळे जितली मनशां तातूंत इनवॉल्व आसतली तांचे तितलेच डेडिकेशन आनी तितलीच इच्छा जाय. कारण ती जर पॉझिटीव इच्छा ना जाल्यार मागीर ते फाटीं फुडें जातले. सो एक तर पॉझिटीव इच्छा जाय, करपा खातीर ताका रिटेक्स लागतले, ताका खूब मेहनत लागतली, हाजी तयारी जाय आनी फायनल प्रोडक्ट बरो येवना जाल्यार आमी घालचे ना हाजी तयारी जाय. सो हे जर आसत तर आय थिंक ग्रूप क्रिएटिविटी खूब बऱ्या तरेन वचूं शकता. क्रिएटीव कोण आसा हाजेर आय वूड से म्हणजे एक जे गाणें म्हजें रिलीज ऑलरेडी जालां महालसेचेर, तर ताजी चाल लायतना हांवेंच लायल्ली बेजिकली, पूण तातूंत कृपा करी कृपा करी कृपा करी हे आई अचल चित्त होनी ध्यान
मन लागो तव चरणी, हातून ती कृपा करी हें जें ब्लेंडींग आशिल्लें थंय म्हाका तो फील मेळनाशिल्लो. एंड ही जस्ट सजेस्टेड तूं प्लेन कित्याक दवरना. आनी ते एक सुट्टगीर म्हाका सगळी कडबी भराभर फाटोफाट लागत गेली. सो ताजे पळयल्या गेल्यार तर एक सजेशन आशिल्लें पूण म्हजें अख्खें गाणें लागून गेलें. सो यू कांट कंपेर इट एक्चुली. आनी क्रिएटिविटी पर्सनल लेवल सगळ्यांचीच बरी आसता. सो म्हाका दिसता उत्स्फूर्त क्रिएटिविटी जी म्हणटा तशी जर चड जातात जाल्यार ती म्हाका दिसता बरी जाता. सो तुम्ही तिघाय मिळून आता डिफरंट प्रोजेक्ट्सांचेर काम करता. सो वॉट यू एन्जॉय मोस्ट तिघा वांगडा काम करप? बेजिकली द प्रोसेस. कारण एकदां सोंपतगीर मागीर ताजें डिस्कशन सोंपता आनी मागीर परत कितें नवीन हाका खूब वेळ वता. सो तुजी प्रोसेस आसता न्ही फ्रॉम स्टार्ट टू एंड, दॅट प्रोसेस इज व्हेरी कितें मेमोरेबल एन्जॉयेबल अशी आसता. कारण त्या प्रोसेसान म्हणजे एक गाणें आतां फुडें रिलीज जातलें म्हणजे इट इज फॉर म्हजी आजी एक्सपायर जाली ताच्या खातीर हांवें तें केलां. आनी तातूंत आमी म्हाका कितें तरी स्लो बीट जाय आशिल्ली एंड ताणें लिटरली बालदी घेवन उदकाचो आवाज घातला. दॅट प्रोसेस वॉज अमेझींग. किंवा आनी एक आमी प्रोजेक्ट केला तातूंत नॉर्थ आनी सावथ आमकां हें दोनी कल्चर्स दाखोवपाची आशिल्ली. घरांतलो उदक पिवपाचो माठ घेवन तो त्या घट्टमाचो हें दिला. सो ही जी कितें प्रोसेस आसा किंवा बासरी घालतना आमी कितें वेगवेगळे जे प्रयोग केला. सो दॅट इज म्हणजे एक्चुली प्रॉडक्ट येतगीर मागीर ती मजा येना. इवन नॉट इवन कमेंट्स वाचतना किंवा रिप्लाय येतना पूण ती प्रोसेस खूब एन्जॉय करपाक मेळटा. बरोबर, प्रोसेसाचेच म्हणटा. म्हणजे जशें आमी रेकॉर्डिंग स्पेशली रातचेच करता न्ही, ती कॉफी पिवप तर कॉफी ती कोणी करप तेजेर मागीर जर डिस्कशन किंवा तितून भांडण की ना तूं आयज कॉफी तूं कर किंवा आयज कॉफी हांव अशीच पिवपाक जाय विदावट शुगर पिवपाक जाय. सो हे जे फनी मुवमेंट्स भितर जाता ते एन्जॉयेबल चड आसता. पण आतां फुडें आतां इतले सगळे क्रिएटीव प्रोजेक्ट सुरू आसा. सो बेगीनूच आमकां कितें पळोवपाक मेळटलें? बेगीनच आय थिंक दॅट प्रोजेक्ट जो हांवें म्हणलें की म्हज्याच आजीच्या अनुशंगान आय वूड से ऑल ग्रँड पेरंट्स आनी एस्पेशली प्रत्येकाची आजी जे रिलेट जातले ते आमी ग्रँड पेरंट्स डे जो आसा आय थिंक सप्टेंबरान तर त्याच दिसा रिलीज करतलें हांव. सो दॅट वील बी समथींग क्रिएटीव प्रोजेक्ट म्हणजे ट्रियो घेवन येतलो. त्याच बरोबर आनीक आमचे म्हणजे बंदीश आणि असो एक कॉन्सेप्ट आमी केल्लो तो अंडर पायपलायन आसा. सो आयज जागतीक योग दीस आणि संवसारीक संगीत दीस. सो ह्या निमतान कितें मॅसेज दितले आमच्या व्ह्युवरां खातीर तूं? ह्या वर्साचो योग दिन जो आसा तो महिला सशक्तीकरणा खातीर स्पेशली हे केल्लो आसा. सो आय वूड से म्हणजे महिला सशक्तीकरण जे आसा ते सुधा मुर्तीन चांगल्या पद्दतीन ते तेंच्यांनी हायलायट केल्ले. म्हणजे ते जेन्ना फर्स्ट जॉब घेवपाक म्हणून गेल्ले तेंच्यांनी इवन JRD टाटाक लेटर केलें की तुमी तुमच्या कंपनीन फक्त मेल एम्प्लॉयमेंट दवरता ती न दवरता तुमी जेंडर बायसनेस कित्याक करता हो कॉन्सेप्ट तेंच्यांनी खूब उखलून धरलो त्या टायमार. इवन इफ आय एम नॉट रॉंग 1976 त्या सालान तेंच्यांनी ते हो असो तेंच्यांनी आवाज केलो. या सो आय वूड से म्हणजे महिला सशक्तीकरण जे आसा ते फक्त म्हणजे आता योग वूड बी म्हणजे जस्ट एज अ मिडियम पण त्या माध्यमांतल्यान का जायना की आमी महिला सशक्तीकरण आणि ओवरऑल आमची समाज जो आसा तेका अपलिफ्टमेंट जी आसा ती मेळोवपाक आमी निश्चितच प्रयत्न करूया अशें म्हाका दिसता. मुग्धा कितें सांगतले? योग आमकां निरोगी आयुश्य जगपाक शिकयता. आपले ॲक्टिविटीज आपले आरोग्य त्याचबरोबर खाणपीण ह्या सगळ्याचो विचार तातूंतल्यान जाता आणि ते निरोगी आयुष्य आनंदी कशें जगप हें संगीत सांगता. सो फक्त संगीतच अशें न्ही, संगीतात म्हणजे आनी ज्यो सगळ्यो कला आसात त्यो शिकयता. सो आय वूड से कला आणि निरोगी आयुष्य म्हणजे खरें आयुष्य तर ते सगळ्यांनी जगचें अशें दिसता. उत्पल कितें म्हाका दिसता मॅसेज दिवपा सारको हांव कोण असो व्हडलो जावंक ना. तरी म्हाका दिसता की म्हणजे आमचें जें शास्त्रीय संगीत आसा हातूंत म्हाका दिसता अजून संगीत दिवस येता. सो
त्या अनुशंगान नवीन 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 भुरग्यांनी यंग भुरग्यांनी हातून भाग घेवचो आनी शास्त्रीय संगीत शिकपाक प्रयत्न करचो जेणे करून आमचो जो ही परंपरा आसा ती फुडें कायम उरतली आणि बेज आमचो स्ट्रॉंग जातलो. शास्त्रीय संगीत इज बेज ऑफ म्युझिक. सो आयज आंतरराष्ट्रीय योग दिसाच्या निमतान आणि संवसारीक संगीत दिसाच्या निमतान तुमी आमच्या कार्यावळीन जॉईन जाली. इतली बऱ्यो गजाली सांगल्यो, तुमचे एक्सपिरियन्सीस शेअर केले, त्या खातीर तुमकां तिगांकूय खूब खूब थँक्यू. आणि तुमचे जे कितें फ्युचरान तुमी येवजला, जे तुमचे कितें प्रोजेक्ट्स आसा तातूंत तुमकां यश मेळूं इतलेंच मागता. थँक्यू. तर ही आशिल्ली सायनेकर ट्रायो म्हणटा हांव तांकां, पंकज सायनेकर, मुग्धा गांवकर सायनेकर आणि उत्पल सायनेकर. आयज आंतरराष्ट्रीय योग दीस आणि संवसारीक संगीत दिसाच्या निमतान हांच्या कडेन आमी भासाभास केली. खूब सुंदर अशा पद्दतीन ताणें आपले विचार मांडला आणि जी युवा पिढी आसा तांणी ह्या योग क्षेत्रान येवची, योग साधना करची. त्याच प्रमाणे संगीत क्षेत्रान जर येवपाक जाय तर ताची सुरवात खंय तरी आमचे भारतीय शास्त्रीय संगीत आसा थंयच्यान करची, जेणे करून बेस आमचो स्ट्रॉंग जातलो. हो मॅसेज दिला. तर अश्योच बऱ्यो बऱ्यो स्टोरीज पळोवपा खातीर पळयत रावात प्रुडंट.